हॅलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग अँड वेलकम बॅक अगेन. सो सकाळीं उठलें, न्हालें. आयज खूब बेगीन उठलें. एक्चुली जालें अशें की 2:30 जाग जाली आनी ताज्या मागीर म्हाका झेमूच पडोंक ना. कितलो मोबायल स्वायप करता आसतना दोळे लागताले, बट मागीर एक फावटी मोबायल सायडीन दवरलो न्हू, मागीर परतून आसा तशी मागीर झेमूच पडनासली. अशें करता करता सकाळची 5 जाली. 5 जाली म्हणटकूच मातशें मागीर हॉलान येवन बसलें. देन अगेन स्टील म्हाका तें तशें दिसतालें की ना, मातशी तरी 1 वराची झेम काडया, बिकॉज नाजाल्यार आख्खो दीस पाड वयतलो. स्टील मागीर म्हाका झेमूच पडोंक ना. मागीर सकाळीं उठ्ठकूच न्हावलें, बरें फ्रेशन अप जालें अँड श्रियांशाक फटाफट रेडी केलें. सो आयज कामां मातशी बरी म्हटल्यार वेवस्थीत जाल्ली, सारकी टायम टू टायम जाल्ली. आनी सकाळीं केंस धुल्ल्या कारणान न्हू आयज फूल डे आख्खो म्हटल्यार रुटीन तुमकां तुवालोच बांदलेलो दिसतलो. येस. देन श्रियांशाक कपडे बीन घातले अँड ताका रेडी केलें स्कुलाक बीन वचपाक. ताका सांगीत आसता तूं जाता तितलें आपल्या हातीन बीन कर म्हणून, बट आय डोंट नो, तो न्हू दिसान दीस आळशीच जायत आसा आनी कितलेंय सांगता, बट ताजी एकूच डायलॉग आसता की म्हाज्यान जायना. देन पळोवया केन्ना सुदरता आनी कशें कितें करता तो. सो हे ईच एंड एवरीथींग म्हाकाच करचें पडटा. देन ताका स्पॅक्स घातले, तेजें आयडी कार्ड बीन घातलें, बॅग घातली आनी तो गेलो. मागीर मातशें वयर टॅरसार येयलें हांव. टॅरसार कित्याक काय म्हटल्यार न्हू, कपडे 2 बकेट वॉशाक घातलेले आनी म्हाका ते सगळे सुकोवपाक घालपाचे आसले. सो काल राती एक वॉश केल्ली आनी आयज सकाळीं बेगीन उठल्या कारणान कपडे परतून आनी एका वॉशान घातले. सो 2 बकेट फूल आसले. सो 1 बाय 1 कपडे सकाळीं सुकोवपाक घातले आनी हो रिमांयडर स्वताक हांवें दवरलेलो की कामा वयल्यान येयल्या म्हाका कपडे काडूंक जाय, बिकॉज सकाळीं कपडे घालतकूच टील 12 पर्यंतचें वत ओके आसलें कपड्यांक. बिकॉज ताज्या मागीर सपोज आनी वत घेतले कपडे जाल्यार म्हटल्यार कलर बीन फेड जाता न्हू एकाद्रे कपड्याचो बीन. बट येस, म्हाका यादूच उरोंक ना सिरियसली सांगो. येयलें आनी रातभर न्हिदोंक नासल्या कारणान न्हू म्हाका झेम येयली आनी येस, दोनांक बीन जेवून बीन सगळें जातकूच न्हिदलें हांव. अँड मागीर न्हू एक म्हाजो पार्सल येवंक नासलो म्हणून हांवें मिशोचेर बेश्टी कंप्लेन रिक्वेस्ट केल्ली आनी ताजो सारको 2:30 म्हाका कॉल येयलो की मॅम तुमचें पार्सल आसा न्हू. इतलोच फोन रिसीव केलो, हय म्हटलें आनी ताणें फोन दवरलो. आनी तो मनीस रातच्या टायमार येयलो अरावंड येस कितल्यांक आफ्टर 6:30 क्रॉस. हांव कितें म्हणटा तुमकां, जर 6:30 क्रॉस म्हटल्यार सांजचें येवपाचें आसलें, तुवें म्हाका 2:30 फोन कित्याक केलो. म्हाका इतली भिरभिरी मारली, लायक रातभर झेमूय पडोंक ना आनी मातसो दनपारां दोळो लागतात म्हटल्यार पार्सलवाल्याचो फोन येयलो आनी ताजें पार्सल येयलें म्हाजें सांजच्याक. तें जातकूच जेन्ना ताणें फोन केलो पळय तेन्ना म्हाका सकाळचो रिमांयडर याद येयलो की म्हाका टॅरसा वयले सगळे कपडे काडूंक जाय. सो फटाफट टॅरसार गेलें आनी कपडे बीन काडले. सगळे कपडे काडून हाडटकूच तशें बेडार उडयले, बिकॉज दोळ्या फुड्यान न्हू फूल परतून वयर टॅरसार वयतकूच दोळ्या फुड्यान सगळो काळोख येवपाक लागलो, बिकॉज झेमूय जावंक नासलें आनी इतलें वत घेवपाक म्हाज्यानूय पाशियेंस नासलें. सो सगळे कपडे बीन सकयल हाडून दवरले अँड येस, परतून सकाळच्या रुटिनाचेर येवयात आमी. येस, दाराचेर बरें म्हटल्यार मॉप बीन मारलो, थंयच्या थंय मॉप मारलो आनी सुंदर सुरेखशी रांगोळी काडली. ह्या दिसांनी मातशी बरी डिजायन काडटा म्हाका अशें दिसता. तुमकां कशें दिसता तें तुमी म्हाका सांगात. सो अशी ही सिंपल वेलीची आनी मदीं एक फूल अँड दिवो बीन दाखयल्लो, बिकॉज सकाळीं न्हावल्या कारणान न्हू देवपुजा करतातूच हांव, सिंपल जायना जावं. फुलां बीन एक्चुली म्हाका न्हू हाडपाची अशी दिसता, सो डॅट डेली देवाक न्हू फुलां दवरपाची. एक 20-30 रुपयाची शेवती देखून हाडली ना, किंवा गोणे बी देखून हाडले न्हू, फ्रिजान दवरले ते फ्रेश उरतले. बट सदांच चिंतता हांव, बट येता आसतना न्हू घेवपाकूच याद उरना. भाजी राशन जें कितें आसा डे टू डे लायफान, डेली रुटीन म्हटल्यार जाय पडटा न्हू, तें सगळें हाडटा दूद पॅकेट. बट फुलांचें न्हू चिंतून दवरता हांव घेवपाचें म्हणून, बट घेवपाकूच पावना. हें एक म्हाका न्हू डेली काम करपाक खूब लायक जाता, लायक फुसोन दिवो दाखोवप एन रांगोळी घालप उंबरट्याचेर, बिकॉज जायतीं रिल्स बीन पळयता हांव, खूब लायक जाता ते रिल्स. हांव खूब पळयता आनी म्हाकाय बरें दिसता हें सगळें काम करपाक. देन येस, आयलें परतून किचनान आनी आयज चिंतलेलें हांवें सिंपलशें फोव करपाचें आनी तेल पॅकेट नासलें. सो हजबंड म्हाजो बाबूक म्हटल्यार सोडूंक वयता आसतना बसी फुड्यान स्कुलाच्या, सो ताका सांगलें एक तेल पॅकेट हाड. आतां एक रिमांयडर दवरपाक जाय की नॅक्स्ट मंथान जेन्ना हांव मंथली राशन हाडटलें तेन्ना 2 पॅकेट म्हाका पावना, एक एक्स्ट्रा घेवचेंच पडटलें. म्हटल्यार 3 पॅकेट टोटली लागतलेच म्हाका. एक्चुली लागले कित्याक तेंय सांगता. 2 पॅकेटान जाता म्हाजें, बट 3 पॅकेट्स वाय, बिकॉज ह्या दिसांनी न्हू पुरयो चड जाल्ले आसा, पफ पुरी खूब म्हटल्यार खूब फाटी बाबूक टिफिनीन बीन घायल्ले आसा, ताका लागून म्हाका ऑयल मातशें चड लागलें. नाजाल्यार फोडणीक बीन चड मारपाक वचिना हांव, डायरेक्ट रोस बीन करता, बिकॉज जाता तितलें ऑयल हांव स्कीप करीत आसता. देन येस, फोव करपाक घेतले सॉरी. अँड तेल घातलें, सासवां घातली, कांदो मिरसांगो करपील घालून बरें फ्राय करून घेतलें. आनी एक वाटेन हे बागायतदारांतल्यान फोव हाडलेले ते बरें 1-2 फाटी धुवन घेतले. अँड जें तें मिश्रण आसलें न्हू तेतून हळद आनी मीठ घालून फोव भितर घालून बरें
मिक्स करून घेतले. मिक्स जातकूच बरें ताका वाफेक दवरले. सो तुमी फोव कशें करता तें म्हाका सांगा, बिकॉज एक आई न्हू म्हाजी वयल्या वयर बेश्टी साकर उडयताली आनी तें खूब म्हटल्यार खूब टेस्टी लागतालें. बट हांव साकर उडयना बिकॉज म्हाज्या घोवाक तें लायक ना, ताका मातशें स्पायसी जाय. सो ताका जेन्ना हांव काडटा न्हू ताज्या मागीर वयल्या वयर साकर उडयता. सोय घातली, कोथमीर घातली लास्टाक एंड एक वाटेन चाव दवरली. कडक चाव जायी सकाळी सकाळी. म्हाका खुटी चाव कोता येता बट हजबंडाक कडक चाव जायी. सो ताका लागून मातशें जिंजर घातलें भितर एंड लेमन ग्रास आसा म्हाज्या फुड्यान, गंजन म्हणटा आमी ताका. सो तेजी 2-3 पानां उडयली आनी दिसभराची नॉट दिसभराची हे सकाळची जितली बीन आयदनां आसली ती सायडींतल्यान घासून घेतली. बिकॉज मागीर कामा वयल्यान येतकूच बेजिनान जेन्ना ते आयदनांचो रास पळयता न्हू तेन्ना बेजार येता सगळें धुवपाक बीन. सो फटाफट आयदनां घासून बीन घेतली आनी ऑटो मातशें वयल्या वयर क्लीन केलो आनी हांगा पळयता जाल्यार चाय उखळटात थंय आसा. बरें जालें पळयलें हांवें, नाल्यार परतून सगळें ओत्ता आसलें आनी सगळी शेगडी मागीर म्हाका घाशीत बसचें पडटा आसलें म्हाका. सो फटाफट सगळें परतून ऑटो बीन क्लीन केलो एंड इतलें सगळें काम जातकूच खूब भूक लागता. सकाळची चाव एंड बिस्कीट खाता हांव बट परतून सगळें 1 वराचें फटाफट काम करता न्हू तेन्ना परतून भूक लागता. बट पळयता जाल्यार हे बेडरुमान न्हू खूब कपडे आसले, खूब म्हटल्यार खूब कपडे आसले. तेंचे 1 बाय 1 सगळे घडयो करून दवरले. कितले कामां करा म्हटल्यार काबारूच जावची ना. सांच्या टायमार न्हू जाता तितलें घर रिसेट करून दवरता हांव सो दॅट मॉर्निंग न्हू इतली गडबड आसोंक जायना. बट खंयच्यान कपडे आनी खंयच्यान कामां येता न्हू म्हाकाच कांयच कळना. कितले सगळे सारके दवरता बट एक तर बाबूची खेळणी आसता नाल्यार आमचेच कपडे ह्या वाटेन त्या वाटेन पडलेले आसता आनी सांच्या टायमार किंवां न्हिदच्या पयलीं कितलेंय रिसेट केलें न्हू सकाळीं परतून बऱ्या भशेन जागच्या जागी दवरल्या शिवाय न्हू सुशेग पडना. सो एक संवयच जाल्ली आसा अशें म्हणूंक शकता आमकां बायलांक. देन येस बेड बीन सगळें क्लीन करून झाडून बेडशीट उशे बीन सगळें दवरलें आनी सायड बाय सायड मिली खूब सतयत आसता ह्या दिसांनी. आतां आठवड्यांतल्यान न्हू ताका वीकएंडाक न्हू न्हांवूंक घालता म्हणून तेजी ल्हेवां बीन मातशें कमी गळटा. नाल्यार इतली ल्हेवां आसता सिरियसली तुमकां सांगो. लायक फॅन ऑन देखून केलो न्हू सगळ्या भर ल्हेवां. एक फावटी अशें दिसता की ताका न्हू तेज्या लायक तेंची ती डॉक्टर आसता न्हू स्पेशलिस्ट थंय व्हरोन न्हू तेजी फूल ल्हेवां काडची म्हणून. हांवें एक ट्राय देखून केल्लें. ट्रिमर आसा न्हू आमच्या घरान तो ट्रिमर बरो चार्ज केलो आनी तेजी ल्हेवां काडलेली हांवें. बट परतून रिग्रोथूय जाली. तो हांवें व्हिडियो करूंक नासलो बट कित्याक आमकांच हांसोंक येतालें. बाल्कनीन दवरलें ताका आनी ट्रिमरान बरें तेजे केस बीन काडले एंड शी वॉज ऑल्सो लायक की हे आनी कितें करता काय म्हणून ते सॉलीड भिल्ले. ओके सो तें जातकूच मिलीवर मातशें टायमपास बीन केलें आनी येयलें दुसऱ्या बेडरुमान. एंड हें तर जाल्लेंच आसा. हे 3 गड्ड्यो बीन घडयो करता. मातशी म्हटल्यार सान बीन मारता वयर. सेपरेट दवरलेली आसा ही झाडू बिकॉज ही झाडू हांव स्पेशली बेडाचेरूच मारता आनी खंय यूज मात्तूय करिना हांव आनी परतून आसा तशी सकयल दवरता. ट्यूबलायट घोवान न्हू बेडाचेरूच दवरली कित्याक ही मातशी न्हू बेडरुमान पेटत नासली. खबर ना कित्याक डीम पेट्टाली. सो ताणें मातशें लायक चेंज केलें. एक खंयची ट्यूबलायट आमी यूज करिनासले अशें ना, आसली ती बट केन्ना अशें लायत नासली आमी. सो ती व्हरोन बाथरुमान लायली आनी ही बेश्टी मागीर त्या जाग्यार लायली खंयची काडलेली थंयच्यान. देन हें न्हू पयर हांव मिलीक जेवण हाडपाक गेल्लें तेन्ना बाबू सारको फाटल्यान लागलो की मिलीक आमी खेळपाचें कितें तरी घेवया म्हणून. सो येस हें घेतलें. बरोच फटको पडलो 200 रुपयाचो. आतां हांवें चिंतलें की केन्नाय मिलीचें कितें हाडपाक वयतलें तेन्ना बाबू व्हरचें ना. देन मातशें तेज्या बरोबर हांवेंनूय टायमपास केलें बिकॉज 200 रुपया गेले म्हणटकूच खंय तरी यूज जावनी. सो हांवूच खेळोंक लागलें एंड रेडी जालें हांव कामाक वचपाक. फटाफट मागीर जें कितें आसा मीठ मसालो मिरसांग सगळो तोंडाक लायलो एंड कामाक वचपाक भायर सरलें. एक वाटेन म्हाजें आनी घोवाचें मातशें तूं मेमे जाताली. खबर ना खंयच्या टॉपिका लागून बट हांव उलयतां तेज्या वयल्यान कळटालें की तोच आसलो आनी कितें तरी आमी उलयतालीं. कित्याक टॉपीक अशें आसता की जें कितें घेता तुवालो घेता नाल्यार कपडे बीन घेता हांगा थंय उडयत आसता. सो ताका इतलेंच सांगता की जाता तितलें हांव रिसेट करून वयता आनी तूं असो जर तर मॅस करपाक लागलो जाल्यार म्हाकाय बेजार येता. हांव करचेंच ना म्हणून हेंच आमचें सकाळचें आसता. देन बॉटल बीन रिफील करून घेतली आनी कामाक वचोंक भायर सरलें. एक्वागार्डाचें उदक पिता ताका लागून न्हू थंडी जाता तितली कमीच जायना. डॉक्टरान सांगलेलें बॉयल करून उदक पी म्हणून. बट इतलो कोणाक पाशियेंस आसा. बाबूक बॉयल करता बट ल्हानशा तोपान बॉयल करता आनी ताज्या पुरतीच यूज करता आमी. सो सगळीं कामां जातकूच हांव चल्लें म्हाज्या कामाचेर आनी असो गेलो म्हाजो आयचो दीस. सो फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, टेक केअर एंड सी यू ऑल अगेन.